प्रोविस्कायन घेवया आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता तुका वंदो नोमान करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. भाव भयणीनो, आमच्या जिविताची यात्रा चलतना आमचे मुखार दोन वाटो आसतात. तांतली खंयची एक वचून काडूंक आमकां सत्य आसा. एक वाट जिविताच्या उंडयाची गोठाय घेवन मुखार वचूंक वो दुसरी वाट जिविताच्या घोडयांतल्यान गुणगुणून पळून वचूंक. आयच्या सेवाधर्माक हो विशय. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशीं येतात. जेजू लागीं आमचो संबोध आमकां बळ दिता. बापाचें आयकूंक आनी शिकूंक आनी जिविताच्या आडकोळेक काळजीदारपणान फुडो करूंक आयज आमी बोनकोणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार पाळटाव. जिविताच्या उंड्या वरवीं आपल्या जिवितांत येतल्या कोश्टाक फुडो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागुया. मोगा चेश्टानो आयज आमी साद्या काळाचो 19 आयतारांत आमी भितर सरता आनी कितें भाशेन आयज पवित्र सभा आमकां दर एकल्याक बणकोणीत आसलेल्या पासत तांचो उगडास करून तांचे पासत मागोवंक आमकां उलो करता. जायतीं जाणां बणकोणीत अपराधी जावन वा निरअपराधी जावन जायते त्रास कशे सोंसतात. तांचे पासत हे मिसा भेटीत आमी मागुया. तेच बरोबर तांचो सांबाळ करता, तांची जतनाय घेता, तांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया. जायते पावटी देवाचीं भुरगीं कशीं देवाचें उतर आयकूंक आनी तें शिकूंक हांवें फाटीं उरल्या. ह्या वेळार असल्या ल्हान व्हड पातकांचो उगडास करून खालती कायन देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोसो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागयो सदां साकबार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनवती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन. Somia kaklutko, Somia kaklutko, Krista kaklutko,
Somia kaklutko. मोहिमा देवाक तूं स्वर्गी आनी शांतीताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्पर देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुपुता सोम्या देवा देवाची शेली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार कितें भाशेन आमच्यो खासगी गरजो आमची मागणी आमची तेसावां हे वेळार आमी बापाक उबारुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलें. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायलेलें दायज आमी जोडशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिचा एका दिसाची वाट चलून ओरोण्यांत गेलो आनी एका रोता झाडां खाल बसलो आनी आपणाक मरण आशेवन ताणें म्हळें, सर्वेस्परा आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडां पोंदां न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हळें, उठ आनी खा. ताणें सोभोवतीं नदर मारली आनी आपले तकलेशीं गरम फातरांचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक एक फावट परतो आयलो आनी ताका हात लावून ताणें म्हळें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटोच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे गोठायेन 40 दीस आनी 40 राती ओरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब एपोरी जातलो. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळाक सर्वेस्पोराक दिनवाजतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका थाळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता
आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात, तुमी संतोसान मुरगोडटल्यात. तोकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. पाग्योंत पावलून एफेसकारांक पुरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस्त करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां पुनावून दवरल्यात. सगळी उचांबळाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकांताय दयाळ आनी काकलूतवंत जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बक्षिलीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचें देणें आनी योद्न कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora. सोबी म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो. Tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora, tuj sorbespora. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जो परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हणलें देखून ज्यो देव लोक ताचेर गुणगुणूंक लागलो. ती म्हणटालीं, जुजेचो पूत जेजू तो होच न्हय. ताच्या आवय बापायक आमी वळखता कितें. हांव स्वर्गार थावन देंवला अशें ताच्यान कशें म्हणूं येत. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदें फुतफू नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवंत करतलो. तीं सगळीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्याच्या बरोवपांनी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकता आनी शिकता तीं सगळीं म्हजीं इश्ट म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हण न्हय, पूण जो देवा तावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सच सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो.
तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो आनी ती मरून गेली. पूण हो आसा स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो, कोणूय तो खायत जाल्यार मोरचो ना. हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो जिव उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आमी सकाळीं उठ्ठोच आमी नस्तो करता, दनपार जातोच आमी जेवता, रात जातोच पुतनान एक पावटी आमी जेवता, कित्याक आमकां सगल्यांक भूक लागता. आनी आमी तर जेवना जाल्यार आमच्या पोटाक वळवळे लागूं लागता. आमी ओस्कोत जाता म्हणटोच आमचे कुडीक जेवण जाय. तेच भाशेन आमकां आत्मो आसा म्हणटोच आमच्या आत्म्याकूय जेवण जाय. कुडीक जेवण हाडूंक आमी बाजारान वेता, पूण आत्म्याचें जेवण हाडूंक आमी इगोजेंत मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवंक जाय. कुडीचें जेवण सोरता वा केन्ना तरी तें पिड्यार जाता, पूण आत्म्याचें जेवण पिड्यार जायना, पूण सासनाक तें तोखता. कुडीचें जेवण हें कोणूय विकता, पूण आत्म्याचें जेवण फकत जेजूचो यादनीकूच आमकां दिवंक शकता. कुडीचें जेवण आमकां तर जाय जाल्यार आमकां तें विकतें घेवंक आमकां पयशे जाय, पूण आत्म्याचें जेवण तर आमकां घेवंक जाय जाल्यार आमकां भावार्थ जाय. कुडीचें जेवण जेवनूय बी आमी मरता, पूण जेन्ना आमी आत्म्याचें जेवण जेयता तेन्ना आमी सासनाक जिवी उरतल्या म्हूण जेजू आमकां आयज भास दिता. मोगाच्या इश्टानो, जेजून जायत्यो मिलाग्री केल्ल्यो, जायत्यो खुणां केल्ल्यो, तरी पूण ही परस आनीक पावट जेजू लागीं खुणां मागता. आनी असल्या वेळार जेजू तांकां म्हणटा, हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो. जे भाशेन अरण्यांत देवान हे आपले पोरशेक स्वर्गार थावन माना धाडली, तेच भाशेन स्वर्गार थावन हांव देवाचो पूत संवसारांत आमकां सासणाचें जिवीत दिवंक आयला हें जेजू तांकां सांगूंक सोदता. पूण तांकां तें सजमना, ताका लागून तीं गुणगुणूंक लागतात, हो जेजू जोजेचो पूत न्हय, आमी ताच्या आवय बापायक आमी वळखता न्हय. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरता तेंच की देवाक जाय. मोगाच्या इश्टानो, उपरांत जेजू हुंड्याक आपल्या मांसाक सर करता, दाकाच्या रोसाक आपल्या रोगताक सर करता आनी म्हणटा, जो कोण म्हजें मांस खाता, जो कोण म्हजें रगत पियेता तो सासनाक जिवो उरतलो, ताचो केन्नाच नाश जावचो ना. मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी उंडो शेवता तेन्ना हो सादो उंडो न्हय, पूण जेजूची कूड आमी शेवता, जेजूचें रगत आमी शेवता आनी आत्मीक वाटेन आमी वाडटा. एक दीस सांत आंतोनीक भेटूंक एक मनीस जाता. होन भावार्थी मनीस ह्या जेजूच्या आसण्या उदेशी, ह्या जेजूच्या उंड्या उदेशी जायती भासाभास करता, जायतो उगो तो ताकोडे उलयता. उपरांत ताचे मुखार एक आव्हान मांडटा, ताचे मुखार एक चॅलेंज म्हणटा, एक गाडव आसा, ह्या गाडवाक हांव 3 दीस उपाशी दवरतां आनी 3 दीस जातूच हांव ह्या गाडवाक हांव इगोर्जेंत घेवन येता. तूं पवित्र साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक हाड आनी आल्तारार दवर, आनी हांवूय
ह्या गाडवा खातीर चोरो वाडटा आनी सायडीक दवरता. म्हणटा हें गाडव कितें करतलें तें पळोवया. आनी 3 दीस जाल्या उपरांत हो मनीस ह्या गाडवाक घेवन इगोर्जेंत येता. सांतांतून पवित्र साक्रामेंत काडटा, आल्तारार दवरता. ओच्चोऱ्याची गजाल घडटा, व्हडली एक मिलाग्र घडटा. कितें जाता, हें गाडव 3 दीस उपाशी आसलोलें. कायद्यान ताणें पयलें तोंड आपल्या चोरवाक लावंक जाय आसलें, पूण ना. खालती कायेन आपली मान ह्या साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक तें भागयता. उपरांत तो चोरव खाता. उपरांत हो मनीस आपलें हुस्कोताय वळखून घेता, आपलें पातोक रोडटा आनी जेजूक तो आपणायता. म्हज्या इश्टानो, सांगूंक सोदतां आनीक पावट, हो उंडो चालतो उंडो न्हय. जो आमी शेवता तें आमच्या आत्म्याचें जेवण जें आमकां सासणाक जिवी दवरता. म्हज्या इश्टानो, आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास कोत्ता. म्हणटा, देवाच्या पवित्र आत्म्यांक दुखेस्त करूं नाकात, कित्याक देवाच्या आत्म्यान आमचेर शिक्को मारलेलो आसा. आनी ताका लागून आमच्या काळजांनी, आमच्या मनांनी आमी कसलेंच खोटेपण दवरूंक जायना, राग क्रोध दवरूंक जायना. पूण परतें जाल्यार आमचें काळीज दयाळ आनी मोवाळ जावंक जाय. जे भाशेन देव आमचो मोग कोत्ता ते भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. जे भाशेन देव आमकां बक्षिता ते भाशेन आमी आमच्या पेल्याक, आमी आमच्या दुसऱ्या भाव भयणाक बक्षूंक जाय. जे भाशेन देव आमचें सवें काकलूत दाखयता तेच भाशेन आमी एकामेका सवें काकलूतसार जावंक जाय. म्हज्या इश्टानो, हांव म्हणटालो, हो उंडो आमकां जिवी दिता. जेन्ना दर मिसा भेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना ह्या आमच्या जिव्या मंदिरान जेजू आपली रीग घेता. इतलेंच न्हय, पूण ही रीग घेवन जेजू आनी हांव एक जाता. जितले फावटी हांव जेजू कोंड्या रुपांतल्यान म्हज्या काळजांत घेता तेन्ना हांव आनी देव एक जाता. उपरांत हो उंडो आमी आमच्या काळजांत घेतोच आमी जिवी टॅबर्नेकल्स आमी जाता. देवाचे आमी पवित्र मंदिरां म्हणटोच जे देव उंड्या रुपान आमच्या काळजांत ठिकाण करता आनी आमी आमचें जिवीत एक जिवें टॅबर्नेकला भशेन जाता. म्हणटच जंयसर आमी भोंवता, जंयसर आमी उलयता, जंयसर आमी कितेंय करता, थंयसर आमी देवाचो रूपकार जावंक गरजेचें. सोंपयतना हांव अशें म्हणटलों, आयचो जाबाब चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ आनी गोड. सर्वेस्पर कितलो आनी मोवाळ गोड हें चाकून घेवपाक तुजेर आनी म्हजेर धरलेलें आसा. तो देवाची भुरगीं कशीं देवाचें उतर आयकुया, देवाचें उतर शिकुया आनी देवाक ओंड्या रुपांतल्यान आनी सोऱ्या रुपांतल्यान आमी अनुभवूंक प्रयत्न करुया. सगल्यो बी रावया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सांबाळलो. आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सा जळलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांक जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन.
आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रस्नाक आनी आडकोलीक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण भावात दवरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणीक कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेन्ना एका मनशाक बणकून फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मांसा रक्ताची गोठाय घेवन बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून ताणें आपले जिवितान शांती समाधान हाडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. बणकोणींत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या वॉलंटियर्सांक तांणी आपली सेवा जेजू भाशेन खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन दिवंक बापाची कृपा आनी बोळ तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. बोदोळ बापा, कांय गरजो कांय मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यान तुजी दोयाळ दीस तांचेर घाल ती आनी आमकां फावो जावचें कर. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार गायन घेवया ना आमचे लागीं अंक C25. बापा नामचे लागीं देवूक तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आगे प्रितो कोता वेदी तिचे तुका समोर पिता. संवसारांतली सोरवार सोसणी मोगाल बापा के तूं मानून हेच आमगेली व्हडून येपण ताटांत कालसीन दितां घालून तुका आमची हेंचीन अर्पण. म्हज्या बाबडीनो म्हज्या तुमच्या बलिदान सूर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलोतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काड्या आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारये तावन जलोम घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीव जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें.
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर दरबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbaraco sorbespotu, sorcani somsar bolia, tucia voibova, utsorgi tu cazoiso, utsorgi tu cazoiso. Utsorgi, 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 tu cazoiso. Sorves pora cinavi, eta cazo. Utsorgi, tu cazoiso. Utsorgi, tu cazoiso. Utsorgi, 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 tu cazoiso. बापा खरोच तूं पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशीन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समरमतां, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटां, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमेचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान तेय आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, भाग्यो जुजे ती सोपती, भाग्यो धर्मता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सगल्या बाबातान सगल्या परमेशान भरून सगली आमची गरज आमची मागणी आमच्या बापाय मागण्यांतल्यान आमी बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजें कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमनतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकपटान सांबाळ जो जियेत्या राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबी आसूं तुमचेय सोवी आसूं एकामेकाक मोगान शांती वाटुया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावता म्हणटा जेजू ताचे सोबे जिवंक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया मोगाळ बापा तुवें सोंस खालोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जिवूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोवी आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन देवाचें उतर आयकूंक आनी तें शिकूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेवया कुशाल कालसां देवा मंदिरांतली आतां कुशाल कालसां देव शांतीन भायर सोरून घरा वेता हालेलुया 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 एकटायचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो एकाच तालयान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां कुशल कालसां देव शांतीन भायर सोरून घरा वेता हालेलुया हालेलुया